Arganto kasu miyan jizu, hoglabto kasu miyan jizu. Jizu Krista te imoga cha bava bainino. Tumka sarvanka paska cha jagrana cha povitre rati cha vaspanka swagata suswagata. Az ya rati anga sumar sat vaspa asata. Porne solentli pans, nove solentli donu. Guli karana nimti, todapoti, porne solentli tin, ani novea solentli donu vaspa kadungo asata. Munga shabau bini no muzo udeshit los, ja konak ya paska ja jagrane ja povitrati kosong zaina. Gelerii tumka in sati vaspa ai komel chinant. Puno tumi boro niyad karna, magne karna, तुम्ही या पास्काच्या जागरणेच्या मिसाक वेचे आणि भक्तीपणान या आराधनान तुम्ही वाटेली जाऊन छे आणि संसारा पासून मागचे जेजूचे पुनर्जीवन पण फेस्त आमका वर्ते फेस्त 40 दिस आम्ही उपवास मागणे दंडवणी दानधर्म वरवी तयार केल्या तसे पवित्रपणान आम्ही पास्क आचरण करिया पवित्रत्मो आमकाई वासपा नियाळोंको तशेंच वासोंको आणि व नियाळ समजोंको कृपा दिवनी म्हणोनी आम्ही मागया हाच्या पहिले वासप उत्पत्ती पुस्तकांतले आवास्वर एक ओळ एक तावून आवास्वर दोन दोन पर्यंत जेनेसिस चॅप्टर 1 वर्स 1 2 चॅप्टर 2 टिल 2 आरंभक देवान आकाश आणि पृथ्वी रचली निराकार आणि रीती असली आदि सागोराचेर अंकार बरोन असलो आणि दैवी वारे उदकाचेर मारताले देवान म्हणे उजवाड जाव आणि उजवाड झालो देवा उजवाड बरो दिसलो देवान उजवाड काळो कातावन विंगड केलो देवान उजवाडाक दीस आणि काळोकाक रात म्हणून नाव दिले सांज झाली सकाळ आयली हो पहिलो दीस देवान म्हणे उदाक दोन वंटे करूंक उदका मदे एक अंतराळ जाव आणि तशेंच झाले देवान अंतराळ केले आणि अंतराळा सकयले उदाक अंतराळा वयल्या उदका तावून विंगड केले देवान अंतराळाक आकाश म्हणून नाव दिले सांज झाली सकाळ आयली हो दुसरो दीस देवान म्हणे आकाशाक पंदले उदक एके सुवातेर जमा जाव आणि सुकी धरण दिसू आणि तशेंच जाले देवान सुक्या धरणीक भूमी आणि उदकाच्या राशीक दर्यो म्हूण नाव दिले आणि देवाक ते बरे दिसले देवान म्हणे भूमी वनस्पती उत्पन्न करू सर्व जिन्साची बी दितली झाडां आणि बियो असलेल्या फळांचे रूख उत्पन्न जाव आणि तशेंच जाले भूमीन वनस्पती उत्पन्न केली सर्व जिन्साची बी दितली झाडां आणि बियो असलेल्या फळांचे रूख झाले देवाक ते बरे दिसले सांज झाली सकाळ आयली हो तिसरो दीस देवान म्हणे दिसातावन रात वेगळी करूंक आकाशाचेर दिवे जाव काळ दीस आणि वर्सां दाखोवंक ते उपकारू पृथ्वेक उजवाड दिवंक आकाशाचे ते दिवे आसू आणि तशेंच जाले देवान दोन व्हड दिवे रचले व्हडलो दिवो दीस सोलोंक आणि धाकटो दिवो रात सोलोंक आणि नखेत्रांय ताणें रचली पृथ्वेक उजवाड दिवंक दीस आणि रात सोलोंक आणि काळोखा तावन उजवाड वेगळो करूंक देवान तांकां आकाशाचेर घाली आणि देवाक ते बरें दिसले सांज जाली सकाळ आयली हो सोवतो दीस देवान म्हणे उदक प्राणियांनी बरो आणि सुकणी भुमी वयर अंतराळार उबू आणि तशेंच जाले देवान सर्व जिन्साचे व्हड व्हड माशे
आणि उदकांत हिंडा हिंडांनी भोंवून तले प्राणी रसले आणि सर जिन्साची पाकाट्याची सुकणी रसली. देवाक ते बोरें दिसले. देवान तांकां आशिर्वाद दिवन म्हळे वाडा आणि सडा दर्याच्या उदकान भरा आणि सुकणी पृथ्वीचेर उदंड सोडो. सांज जाली सकाळ आयली हो पांचवो दीस. देवान म्हळे पृथ्वीचेर सर्व जिन्साचे प्राणी उत्पन्न जाव जनवारां जुदाळी आणि रानवट मन जाती. देवान सर्व जिन्सांच्यो रानवट मन जाती जनवारां आणि जुदाळी रचल्यो. देवाक ते बरें दिसले आणि देवान म्हळे आमच्या स्वरुपासो आणि आमच्या सारख्यासो मनशाक आम्ही करूया. दर्याच्या माश्टल्यांचेर अंतराळाच्या सुकण्यांचेर जनवारांचेर सर रानवट मनजातीचेर आणि धरणेर सरतेल्या सर जुदाळींचेर मनीस अधिकार सलो. देवान मनशाक आपल्या सारख्यासो रोसलो. देवाच्या सारख्यासो ताका रोसलो. दादलो आणि स्त्री ताणें तांकां रसली. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आणि म्हळे वाडा आणि सडा आणि पृथ्वी भरा आणि ती तुमचे अधीन हाडा. दर्याच्या माश्टल्यांचेर अंतराळाच्या सुकण्यांचेर आणि पृथ्वीचेर जियेतेल्या सर्व मनजातींचेर अधिकार सलया. आणि देवान म्हळे आबळे सगळे पृथ्वी वयली सर्व बिंदितली झाडां आणि बियो असलेल्या फळांचे सर रुकू तुमच्या खाणा खातीर हांव तुमकां दिता. आणि सर रानवट मनजातींक अंतराळाच्या सुकण्यांक आणि धरणेर सरतेल्या जुदाळींक जिवाचो स्वास असलेल्या सर प्राण्यांक सर जिन्सचे तण आणि झाडां खाणा खातीर दिता. आणि तशेंच जाले. देवान आपणें केल्ले ते सगळे देखले. ते ताका भोव बोरें दिसले. सांज जाली सकाळ आयली हो सवो दीस. अशे आकाश आणि पृथ्वी आणि सगळी तांची नटवणी संपूर्ण जाली. आणि सातव्या दिसा देवान आपणें हातीन घेतिल्ले काम सोंपयले. आपले सगळे काम सोंपयतस सातव्या दिसा ताणें विश्रांती घेतलो. आयचे अंतर्गीत किर्तन 104 साम 104 श्लोक. धाड तुज्या आत्म्याक सर्वेस्परा आणि संसाराचे रूप तू नवें कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नावाड. सर्वेस्परा म्हज्या देवा कितलो तूं व्हरतो. महिमेन आणि वैभवान भरलोलो प्रकाश भरीत मानतान न्हेसलोलो. धाड तुज्या आत्म्याक सर्वेस्परा आणि संवसाराचे रूप तूं नवें कर. पृथ्वी तुवें तिच्या बुन्यादीचेर बांदून हाडल्याय. सस्नाच्या सस्नाक ती थीर घट केल्याय. मानता परी दर्यान तिका पांगून धरल्या. तिचे पर्वत दोंगोर उदकान बुडोवन आसात. दाड तुज्या अतिम्याक सर्वेस्परा आणि संवसाराचे रूप तूं नवें कर. फाल्क्यांनी झरी तूं पुटाश्यो करताय. गुड्या दोंगरा मदल्यान त्यो वळायताय. तांचे बगलेन मळबावयली सुकणी आपले घोंटेर बांदतात. रुखांच्या कांद्यांचेर बसून गायन करतात. धाड तुज्या आत्म्याक सर्वेस्परा आणि संवसाराचे रूप तूं नवें कर. तुज्या उंचल्या निवासांत हांव न्हू गुड्या दोंगराचेर पावस तूं वत्ताय. तुज्या मळबाच्या देण्यान भुमी दादूशी जाता. गुरु वासरांक पांचवें तण तूं उत्पन्न करताय. आपलो ग्रास काडच्याक मनशाक तूं बेळें दिताय.
dar tu ja atmea sarvespara, ani sansara ce rup tu novenkar, kitli vivi tuji kritya sarvespara, zanvayana sarvastu tuven kelyai, prithvi sagli tuja rasnani borlya, sarvespara na vad atmya mucha, dar tuja atmya sarvespara, ani sansara ce rup tu novenkar. Mă chabau bănino. Aici ia pâinea vaspantă. Devană să gle răsle, ani să împurne în răsle, devate bore în dislemule, ami anga aicale. Devan mon șacă, apnea cea sarchea sau ani surpaie să roslo. Te-a catir, ami devaci zauna sau, diu am so mocărta, diu prătui so i mocărta. Tăr amii ia prătuie s-o post corun ca sa, deva s-o moc corun ca sa, ani amii deva videi sau nu gion ca sa. Ti curpa e oasă am ca fa o coru. Aici industrie oasă. Ut parti pusta cantle, avasvar bavis vor ectaun atra. E oasă am ca Abrahaman, am cea bapan, बेटेलोलो यज्ञ विशान अमका उगडासा काढता आणि अब्राहमसो बावार्थ तसेच तजे विदेईपणा विशान अमका अंगा शिकवण दिता जेनेसिस चॅप्टर 22 वर्सेस 1 टू 18 त्या दिसांनी देवान अब्राहमची परीक्षा केली ताणे तका उलो केलो अब्राहम अब्राहमान साप दिली अबले आव अंगा आसा देवान मुळे घे तुझ्या पुताक तू मोग करताई त्या तुझ्या एकल्यास पुताक इसाकाक आणि ओस मोरिया गावांक थंय आव तुका दाखयतलो त्या दोंगरार म्हाका तासो यज्ञ भेटय दुसऱ्या दिसा सकाळीं फुडें अब्राम अब्राहम उठलो आणि ताणे आपल्यान घडू आयते केले आपल्या दोगां साखरांक आणि इसाकाक ताणे आपणा संगी घेतले होम बली भेटोंक लांकूड ताणे पडले आणि देवान दाखयले सुवातेक तो भायर सरून गेलो तिसऱ्या दिसा अब्राहमान आपले दोळे उबारले आणि ती सुवात पयस थांबून ताणे पळयली तेदना अब्राहमान आपल्या साखरांक सांगले गाडवा सांगता तुम्ही हांगा रावा हांव आनी म्हजो पोतू मुखार वसोन स्तुती करतांव आनी उपरांत तुमचेशी पाठी येतांव अब्राहमान होम बली भेटोंक लांकूड घेतले आनी ते इसाकाच्या कांदार दिले आपल्या हातांत उजो आनी सुरी घेतली आणि दोघी इसाकाता मुखार समकले मुखार वेत आसतना इसाकान आपल्या बापय अब्राहमाक उलो केलो बापा कितें पुता ताणें विचारलें इसाकान म्हळें अबळे उजो आनी लांकूड हांगा आसात पूण होम बली भेटोंक शेळी खंय आसा अब्राहमान जाप दिली होम बलयेक शेळी देवूस पळयतलो आनी ते दोगी सांगता मुखार समकाले अशें ते देवान दाखयले सुवातेक येवन पावले थंय अब्राहमान एक वेदी बांदली आनी तिचेर लांकूड मांडले आपल्या पुताक इसाकाक ताणें बांदलो आनी वेदीचेर लांकडा वयर दवरलो उपरांत अब्राहमान आपल्या पुताक जिवशी मारूंक हातान सुरी घेतली तेदना सर्वेस्पराच्या दूतान सरगार तावन उलो मारून म्हळे अब्राहम अब्राहम ताणें जाप दिली अबळे हांव हांगा आसा दूतान म्हळे भुरग्याचेर हात उखल नाका आनी ताका कांयच वायट करी नाका तूं देवाक भियेताय म्हूण आतां म्हाका समजलें तवळ अब्राहमान आपल्या आपणा भोवती दिस्त घाली आनी ताच्या फाटल्यान एका झिलकुटान शिंगा शिरकोन आसलो एक बोकरो ताणें देखलो अब्राहमान वसून त्या बोकऱ्याक धरून हाडलो
आणि आपल्या पुताबदलाक ताची होम बली भेटयली. अब्रहमान त्या जाग्याक याहवे इरे म्हणून नाव दिले. देखून आज पर्यंत अशें म्हणतात दोंगरार सर्वेस्पर आपणाकच पळोवंक दिता. सर्वेस्पराच्या दूतान सरगार तावन दुसरे फावटी अब्रहमाक उलो करून म्हणे म्हज्याच नांवान हांव सापोद दिता अशें उलयता सर्वेस्पर. तुवें हें केलें देखून आनी तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटोवंक तूं फाटी सरलो नाय देखून तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो. आनी मळबा वयल्या नखेत्रा परी आनी दर्याच्या वेळार आसलेल्या रेवे परी तुजी संतत हांव वाडयतलो. तुवें म्हजी आज्ञा पाळली देखून तुजे संतती वरवीं संवसाराच्या राष्ट्रांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो. आयचें किर्तन 16 साम 16 श्लोक. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज आनी म्हजें पिवन पात्र. म्हजे जिणेचो फुडार तुज्याच हातांत आसा. सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरतां. तो जर म्हज्या उजव्याक आसा तर हांव केदींच आलसो ना. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. देखून म्हजें काळीज उल्लासता. म्हजो अत्मो दादोसकायेन उमाळटा. म्हजे कोड लेगून सवस्तकायेन जियेता कित्याक तूं म्हाका पाताळान सांडचो नाय आनी म्हाका तुज्या विश्वासी भक्ताक कुसाडाय देखूंक दिवचो नाय. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातयेतां. तूं म्हाका जिवितची वाट दाखयतलोय. तुजे सदरे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सुखो. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातयेतां. तुजेर हांव पातयेलां. म्हज्या भाव भयणीनोचें दुसरें वासप आनी किर्तन ताळ पडटात. सांबाळ धर हांव तुजेर पातयेलां. हांगा अब्रहमाचो भावार्थ, अब्रहमाचें धैर्य, अब्रहमाचें वर्तेंपण, तशेंच अब्रहमाचें कालतेंपण आनी प्रामाणीकपण, विधेयपण आनी उदारपण, बळेपण आमकां पळोवंक मेळटा. अब्रहम देवाक विधेय जाता की ना थोडे फावटी आमच्या भावार्थाची परिक्षा जाता. अब्रहम ह्या परिक्षेन जैते वंजलो. पुताक बली भेटोवंक सयत तो फाटी सरोवंक ना. म्हणून अर्थ कितें? देवाक बली जाय म्हणली अर्थ न्ही, देवाक विधेयी पळोवं म्हणली बलीस वर्ते म्हणून पयल्या सामुएलाच्या पुस्तकांत 15व्या आवासवारांत आमी वाचतांव. मंगश भाव भयणीनो, अब्रहमाची जाप पळया पूत विसारतना शेळी खंय आसा? तो सांगता होम बली एक शेळी देवूच पळयतलो. आनी तुमी मागीर पळयतात केदारा देव सांगता ताचेर तूं हात घालनाका, ताका मारिनाका. आनी एका जुलकुटान शिंगाशीर कोण आसलेलो एक बोकरो ताणें देखलो. जुलकूट म्हळ्यार कांट्याचें, आनी कांट्याच्या मस्तकार कांटे कोणाच्या? जेजूच्या. देवाची शेळी कोण? ती जेजू. ताणें सांगलें देवूच पळयतलो, देवूच दितलो. क्रिस्त म्हणली शेळी आमच्या खातीर देवानच दिल्ली, आई बाविणें ती. मग अशो भाव भयणीनो, सर्वेस्पराक विधेयी जाल्ल्या अब्रहमाक देव आशिर्वाद करता आनी ताकाच राष्ट्राचो आशिर्वाद जावन बदलिता. आज आमी आशिर्वादाची पोरजा जावया. अब्रहमा बरी आमी देवाक विधेयी जावया. आमकां परिक्षा आयिल्ल्या वेळार आमी भावार्थ सांडिनासतना सोम्या संगी आमी सोमकोव्या आनी परत परत हें वासप वासून हें किर्तन नियाळून सोम्याक आमी अर्गां होगळाक वाखाणी दिवया. आयचें तिसरें वासप निर्गमन पुस्तकांतलें वासप. कशें इज्रायल परजेक मोयजे सुक्या दर्याच्या मदल्यान पांय भिजयनासतना आपोवन व्हरता त्या विशांत आनी व्हरतें घडीत. निर्गमन 14 ओल्ड 15 तावन आवासवर 15:1 पर्यंत एक्झोडस चॅप्टर 14
verses 15 to chapter 15 verse 1. सर्वेस्परान मोहिजेक म्हणे तू म्हाका कित्याक बोब मारताय. इज्रायलितांक पळयन कर्ण फुडें व्हरूंक सांग. तुझी बेतकाटी उबार, तुजो हात दर्याचेर विस्तारून धर आनी दर्याचे दोन वांटे कर. अशें इज्रायलितां दर्या मदें सुक्या धरणी वयल्यान सलतालीं. आबळे हांव इजिप्तकारांचें काळीज दारूण करतलो आनी ते तुमची पाठ धरून येतले. आनी हांव फाराव्याचेर आनी ताच्या पोवजेचेर ताच्या रथांचेर आनी ताच्या गोडे सावारांचेर झैत व्हरून म्हजी महिमा दाखयतलो. जेदना फाराव्याक ताच्या रथांक आनी ताच्या गोडे सावारांक म्हजी महिमा दाखयतलो तेदना हांव सर्वेस्पर म्हणून इजिप्तगार वळखतले. इज्रायली तांचे पोवचे मुखल्यान वेतलो तो देवदूत आपलो जागो बदलून तांच्या फाटल्यान येवन रावलो. तशेंच कुपासो कांबोय मुखल्यान वेतलो तो फाटल्यान येवन रावलो. अशें तो कांबो इजिप्तगारां आनी इज्रायलिता मदें आसलो. राती तो कुपासो कांबो इजिप्तगारांचेर काळो घालतलो आनी इज्रायलितांचेर उजवाड फांकयतलो. अशे रातच्या वेळार तांकां एकामेकां लागीं सोरूंक जालें ना. म्हजेन आपलो हात दर्याचेर विस्तारून धरलो आनी सर्वेस्परान सगळी रात उदेंत तावन एक वादळ धाडलें. अशें ताणें दर्यो सुकयलो आनी उदक दोन वांटे जालें. इज्रायल पोरजा सुके धरणी वयल्यान दर्यान भितर सरली आनी तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक उदक वणती परी उबे रावले. इजिप्तगार तांची पाट धरून आयले. फाराव्याचे सर गोडे ताचे रथ आनी ताचे गोडे सवार तांच्या फाटल्यान दर्यान भितर सरले. फांत्या फरार सर्वेस्परान उज्याच्या आनी कुपाच्या कांब्यार तावन इजिप्तगारांचे पौजेचे आपली दिस्त घाली आनी तांकां दुसवाट आयले. तांच्या रथांची चक्रां ताणें रोंबयलीं आनी तांकां फुडें वचून कश्ट मारले. तेन्ना इजिप्तगारांनी म्हळें आमी इज्रायलितां तावन पळून दाव्या कित्याक सर्वेस्परस तांच्या पक्षान इजिप्तगारां विरोध झुजता. सर्वेस्परान म्हजेर म्हळें तुजो हात दर्याचेर विस्तारून धर आनी उदक परतून इजिप्तगारांचेर तांच्या रथांचेर आनी तांच्या गोड्यांचेर येवन पडतले. म्हजेन आपलो हात दर्याचेर विस्तारून धरलो आनी सकाळ येतना दर्यो आपल्या सदांच्या जाग्याक पाठी आयलो. पळोवन दवतल्या इजिप्तगारांक उदक मुखारच मेळ्ळें आनी सर्वेस्परान तांकां दर्या मदें जाडून उडयलें. उदक पाटी आयलें आनी इज्रायलिताची पाट धरून दर्यान भितर सरले फाराव्याचे रथ आनी ताचे सगळे पोवजेचे गोडे सावार तांतू बुडले. कोणूच एकलो वांसून उरलो ना. पूण इज्रायल परजा दर्या मदें सुक्या धरणी वयल्यान सोलून गेली. तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक उदक वणती परी उबे रावले. त्या दिसा सर्वेस्परान इज्रायलाक इज्रायल परजेक इजिप्तगारांच्या हातांतली निवारली आनी तांणी दर्याचे देगेर इजिप्तगारांची मोडी पळयली. सर्वेस्परान आपल्या बळिश्ट हातान इजिप्ता विरोध केल्ली कृत्यां इज्रायली तांणी देखली. लोकांक सर्वेस्पराची भिरांत दिसूंक लागली आनी तांणी सर्वेस्पराचेर आनी ताच्या सेवका मोहिजेचेर पातयेणी दवरली. तेन्ना मोहिजेन आनी इज्रायल तांणी सर्वेस्पराक हें किर्तन गायलें. सर्वेस्पराक हांव किर्तन गायता कित्याक महिमेवन ताचें जैत गोड्याक आनी गोडे सावाराक उडयल्यात ताणें दर्यांत. अशें अंतर्गीत निर्गमन ग्रंथातूनच काडलां 15 एक्झोडस चॅप्टर 15. सर्वेस्पराची किर्त गव्या महिमेवंत जैत ताणें जोडलां. हांव सर्वेस्पराची किर्त गायतां
कित्याक महिमेवन जैत ताणें झोडलां, घोड्यांक आनी घोड्या सवारांक दर्यांक ताणें शेवटिल्यात. सर्वेस पौरोस म्हजें बोळ आनी म्हजें त्राण, तो म्हजो तारोक, तो म्हजो दीव, ताका हांव वाकाणटां. म्हज्या बापायचो दीव तो, ताका हांव नावाडटां. सर्वेस्वराची कीर्त गव्या, महिमेवन जैत ताणें जोडलां. सर्वेस्वर एक झुजारी, वही सर्वेस्वर ताचें नांव. फाराव्याची रथां आनी ताची पौज दर्यान ताणें शेवटिली. घटमूट ताचे गोड्या सवार तांबड्या दर्यान ग्रासून मेले. सर्वेस्वराची कीर्त गव्या, महिमेवन जैत ताणें जोडलां. दर्याच्या गुंडायांनी तांकां वेडो घालो, फातरां बरी ते तळा पर्यंत पावले. तुजो उजवो हात सर्वेस्वरा आपले पदवेन महिमेवन जाला. तुजो उजवो हात सर्वेस्वरा दुस्मानांक पाडाव करता. सर्वेस्वराची कीर्त गव्या, महिमेवन जैत ताणें जोडलां. येवकार दिवन तुजे परजेक भितर घे, तुज्या स्वंत पर्वतार तांकां तूं रोई. वयी तेंस ते पवित्र स्नान सर्वेस्वरा तुज्याच हातांनी तुवें स्थापले, तुज्या हातान तुवें स्थापलेले. थंय सर्वेस्वर राजवड चलयतलो ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्वराची कीर्त गव्या, महिमेवंत जैत ताणें जोडलां. मोगाच्या भावा भयणीनो, वर्ते अजाप, वर्ते असरये देवान इस्रायेल परजे केल्ले आमी पळयता. दा करगां इजिप्तांचेर फाराव्याच्या कुटुंबाचेर गांवाचेर तो धाडटा आनी निमाणें तांकां कशें तो सांबाळटा ताच्या विशांत आमकां निर्गमन ग्रंथांत वाचूंक मेळटा. पूण थंय तावन ते भायर वेता आसतना तांकां मेळ्ळी व्हडली अडखळ दर्यो, तांबडो दर्यो. आज दर्या बरी समस्या आमकां आयल्यारी ह्या संवसारांत मस्तू समस्या क्रिस्तांव पोरजा जावन आमी अनुभव सोडतां. क्रिस्तांव म्हणल्या खातीर आमचेर घालचे बदलाम, नाका जाल्ले अपराद गुन्यांव आमचेर तापचे आमी पळयतां. तशेंच केल्लें इस्रायेल घरांकी. आमचो देव बळवोन देव, जैतवोन देव आमकां केदी सोडिना. तांबड्या दर्यांतल्यान तो उतरोंक सकता, फाऱ्या वा राया मुखार जैत दिवंक सकता, गोलियता मुखार दाविदाक जैत दिवंक सकलो. तर आज समस्या आमच्या जिवितांत आसल्यारी हें वाचप आमकां सुडका दिता, जैत दिता, भावार्थ घट करता. मात्र न्ही, आमी सर्वेस्वराचेर हुनवत जियोंक, सर्वेस्वरान पाठयलेल्या क्रिस्ताक पत्योन जियोंक आमकां घटाय दिता, बोल दिता. तर आमी हें वाचप सदांच नियाळया आनी त्या 15व्या आवाजस्वरांत एक बारी सुबित्त जैताचें गीत आसा, तें गीती आमी सदांच नियाळन सोम्याक विदेय जावन आमच्या सालवासांवाच्या वाटेन आमी सोमकोव्या. आयचें सोवतें वासप इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वासप. आवासवर 50:4-5-14. आयजाया चॅप्टर 54:5-14. जेरुजलेमा तुजो रश्टनार तुजो पोती, दळभरांचो सर्वेस्वर ताचें नांव. इस्रायल असो पवित्र देव तुजो सुडवंदार, ताका सगळ्या पृथ्वेचो देव म्हणटात. एके सोडलेले आनी कथीन बुडलेले पोतिणी भाशेन सर्वेस्वरान तुका आपयल्या. कोण तरी आपल्या तरणाटपणाच्या पोतिणीक सोडीत गायी, म्हणटा तुजो देव. एक घडीभर हांवें तुका सांडली, पूण व्हडा मोगान हांव तुका परतून घेता. क्रोधान बरोवन एक घडीभर हांवें म्हजे मुखामोळ तुजे मुखार लिपयले, पूण सास्तीक मोगान हांवें तुजी दया केली, म्हणटा सर्वेस्वर तुजो सोडवंदार. हे म्हाका नोयेच्या दिसांनी घडलें तशें जावं पावतलें. नोयेचे आवरू नव्यान संवसारार बुडती हाडची ना म्हणून सापूत घेवन हांवें बासायल्ले. तेच बरी हांव तुजेर परतून केदीस रागार जावचो ना आनी तुका धमकोचो ना म्हणून
Soput ghiudu au ata basaita. Pârvot aple stan sudud vetit. Ani dungur aluk laktit. Pud muzo vishwasi mok tuka ke din san so na. Muzo shanti so karar ke din hal so na. Ashe munta tuji daya karta to sarvespor. Tu nirbage vadanak sampad lele buzvan nak lele pole. Au surmea cer tuje fator dovor tolo. Ani nil mânian cer tuje bunyad gau tolo. Au tuje durga tam de man kanchi ban tolo. Ani tuje darvote surya kanta ce. Ani soglio tuje vunti amolik ratnancho. Sagla tuje burgyank sarvespor shikai tolo. Ani shanti chi burti tanka bogu meltali. Nitivon pana ce bunea de ce au tu ca tir cortolo. Dogdone taun tu pois astali. Casolens bentu ca ascena. Acata taun tu pois astali. Totu ce sarsi eu so na. Antargit kirtantis. Shlok. Amitu ca wakan taun service para kitiat tuve amka niwarli. Haun tu ca vacanta service para, kitya tuve maka niwarloi, mujhe dushmanan mujhe shivulla asum sodle nai, service para tuve mujo atmo patalantlo vatai loi, fondak osum sodi nasta novyan maka jiu diloi, ami tu ca vacanta un service para, kitya tuve amka niwarli, service para cha boktano tachi kirt gaya. Thacha povitra navat ar gandhi un harsiya. Thaso raag gadiyen niuta. Pun tachi daya jivan bor balta. Sagli rat zari dukani kadu unpodli. Tari fantyar kalzant ulla sudhiyo niyata. Ami duka vakantam sarvespara. Kityak tuve amka niwarli. Sarvespara maka aik ani mujhika kolitkar. Mujhe kum ke ye service para radnya rudanant kartolo dis tuja adaran ata urta nasta service para mujhe deva tuka dinu astolo sadankali ami tuka vakantau service para kityak tuve amka niwarli aisha ya so te waspan saranatlya mogan service paran tuja tarokan tuji daya keli. Munje boroso suklelea Israel por jek. Anikya dala Israel por za. Deva taun pois veta. Tawolo thani sosi sa ipodle deva so krodu. Sirak santa taja kade krodi asa. Dayai asa. Patkya chir to pet tolo. Antyaka tir pravadi modem podle. Ani tanka. Devacha kurpen morong te karan zale. Azmoga cha bau bidino, deu yam wasap, amka borwose cha wasap zauna sa, gunka cha wasap zauna sa, jiko nira santa sata, jiko ek surya sata, riten jivan jio na sata, tumia wasap wasi zai. Deu Israel so deu tuzo soruandar, ani totu ka kedins sansona. Tiagadram kakalita sa bap Denis Desan Boreile ek subit kantar maka te azuni uda sa sa kityak muja yaza kona cha antar gita ka tia dis ordi cha disa gailele o so sar tu ka sandi tari hau sanso nan tu ka soplo so sar tu ka sandlari au tu ka sanso nan kityak tu maka anat nai avoi cha garban astana aven tu ka akarla, poleila, tuja naulikla. Tia katir auntu ka kedis sansona. Antis utra angami poleitau, deu santa kedis sansona. Munjei pasca cea zagrane ci rat, deva cea moga ci rat. Ani deu am ce lagi, coso uleita, deu coso am ca saleita. Ta cea vișantă, tia katir ami sancini. Deva ak muje ragaila. Deu muzo mokari na munche nai. To santau tu ka sasnik moga na tu zo mokarta. Ani au tu ka tuje radar zau sona.
Noe care că l-o sula ugra sa carta, deoa ca plea sula sa ugra sa sa. Ani, to santa tu ca ia sărua tau nu au racta, ani tu ca căsălin sbe mirata scena. Servez para, tun sumuzo asro, tun sumuzo boroso, hau tu ca navarta. Dar mă gășe bău bănino, ami, jacone ni boroso sangla nira sata sata, ia vasă tum ca gun curu ni mână, Jizu Krista cea, punăr juan, Krista cea curpen au dum ca magta. Amen. Aici în panci ben wasap. Izaia prava de cea pusta gandle în wasap. Izaia până să ne pans or ectaun ikra. Tumi tan la gleleno utkashi eia. Tumi ce kade dudu nantari eia. Dudu nasta viktenghia ani khaya. Eia, faricări năsta dacă însoro ani dud victinge ea. Poșan din antea ostun șer tumi dudu kitea kărșitat. Tumka da doși cări în antea ostun șer tumci zor kitea hograitat. Sătrăien mâce aica. Ani bore kand tumka meltele. Ani pakwana khaun tumi da doși zateleat. Kan diun aika ani mujeshi yeya. Aika ani tumi jietelat. Aven Davidak basailya ashirvada parmane. Au tum chakade ek sasne karar kartolo. Olaya. Lokam pasotu aven taka sakshi kurundo varlya. Lokam pasotu aven taka sakshi kurundo varla. Ani rastranso fudari ani adipati kela. Tu valkanainte rastrantu apoitoloi. Tu ka valkananti rastrantu jishindavud etali. Servis para tuja devak lagun hen gadtale. Kityak Israela cha pavitra devan tu ka maime uon kela. Servis par medta tedna taka swada. To lagia sa tedna taka ulo mara. Kotomanis, apli vaat sandu. Ani nostomanis, apli chintna sodu. Sarves paranta chidaya kar chakatir, to sarves parashi pati eu. Am chadyavashi, to eu. Kidanta chakade asa barpur boksane. Mujhe chintna tumchi chintna nahi. Mujo vato, tumcho vato nei, munta servespor. Jitle molob pratvetaonu oirasa, titlio mujo vato tumcha vata oirasat. Ani mujo chintna tumcha chintna oir. Kiteak zashe paus ani barf molbataon portat, ani ompiang bidiuk, ani jautaleak javandiuk, bui vizaitat. Ti sufol kartat, tandu kirlok laitat, ani hen kelle shuai pati vasanat. Tashe mujhe tonantle bahir sarta te utar, nirfol zaun mujhe shi pati yena. Bagar mujhe kushi palta. Ani jenki te kuruk aventaka dadle te sagle karta. Antargit Isaia 12 Isaia 12 Shloko sodvone che zarintle sunto santu mi uda kadtelat Able devu sumso tarok taka zar pat yen maka birant sna kitya service form je bol tos muja kirtan che mol oi tos muzo sodvandar Sărbune ce zărintele sunt o santu mi udac cartelat. Sărbune ce zărintele sunt o san udac cadu mucară sara. Sărbesc para gitangaya ta ce nau hărsia. Săcăr părzang ta ce vismita cărit cara. Ta ce nau șrest mânon părgăt cara.
चढवण्याचे झरिंतले संतोषान तुम्ही उदक काडतल्यात. सर्वेस्पराक गीतांक आया कित्याक ताणें केल्यान महत् कार्या. शकान शक पृथ्वीचेर ती कळीत करा घसया. सियोनच्या निवास्यानो आनंदचे उल्लास सोडा. कित्याक इस्रायल असो पवित्र देव तुमचे मदें कोरोसो व्हरतो. चडवणेचे झरींतले संतोषान तुमी उदक काडतल्यात. मोगाच्या भावा भयणीनो, हे पांचवे वाचपी आज इसाया प्रवादाच्या पुस्तकांतले. हांगा सांगलेली थोडी उतरां आमी नियाळ्या. आज आमी हा संवसार भर शिंपडल्यांव कोंकणी उलोवची पोरजा. पूण हांगा देव सांगता पळय, पोशाण दिनान त्या वस्तूंचेर तुमी दुडू कित्याक करशितात. तुमकां धादोशी करिनान त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडायतात. आज आमची जोडू आमी होगडायतांवगी. पोशाण दिनांत त्या वस्तूंचेर आमी दुडू करशितांवगी. दुबल्या धाकट्यांक आदार दिनासतना जियेतांवगी. सत्रयेन म्हजें आयका आनी बोरें खाण तुमकां मेळटलें. आनी पक्वना खावन तुमी दादोशी जातल्यात म्हळ्यार कितें? बोरें खाण देवाचें उतरां, देवाचो मोग, मागण्यां जिवीत. आनी हांगा सांगता हांवें दाविदाक बसयल्या आशिर्वादा प्रमाणे हांव तुमचे कडेन सासरी करार करतलो. म्हणजे ह्या संवसाराची दौलताय, संवसाराची आशा आमच्या तोंड पयस वचून आमी पवित्रपणान जिवंक आमकां मोळ मेळटलें. आनी आमची कुटुंबां पवित्र भाग्यवान कुटुंबां सारकीं जातली. त्या खातीर तो सांगता खोटो मनीस आपली वाट सांडू, नुस्तो मनीस चिंतना सोडू. आज आमची वाट खोटी आसा गी, ह्या आमची चिंतपां नसती आसात गी. आनी सर्वेस्परान दायक करच्या खातीर पाठी येवं, परिवर्तन जावं, देवाशी तो येवं, ताका मेळटलें भरपूर बोक्साणें. आनी सांगता म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय, म्हजो वांटो तुमचो वांटो न्हय. तर आज पासकाच्या जागरणाची रात आमकां देवाची वाट शिकयता. कर्रा पातकाक पाठ धरा देवाची वाट. आनी तो सांगता जितले मळो पृथ्वेंत हांव वयर आसा तितले म्हजो वांटो तुमच्या वाटांत हांव वयर आसात. म्हजी चिंतपां तुमच्या चिंतपांत हांव वयर आसात. आनी कशें बर्फ आनी पावस धरन भिजयतात गी, ओंपियांक बी आनी जेवतल्याक जेवण दितात गी. आज हांवें परगट केल्लें उतर, म्हज्या तोंडांतून भायर आयिल्लें उतर तें आपणाचें कार्य करिनासतना फाटी येना. म्हणजे देवाचे उतरा वरवीं आमी जैतेवन जातले. हांव मोगाच्या भाव भयणीनो, इसाया प्रवाद्यान सांगची उतरां आमच्या जिवितांत आमकां परिवर्तन हाडून क्रिस्ता खातीर साक्षां जिवूंक आमकां कृपा मेळोवन दी म्हणून आमी मागया. आनी परत ह्या आमच्या बैबलांतावन काडन वाशया, नियाळया आनी पासकांचे फेस्त आचारण करूंक आमी आमकां आयती करया. आयचे सोवे वाचप बारूक प्रवाद्याच्या पुस्तकांतल्यान वाचप. बारूक आवसवर 3:9-15, 32:30-7, आवसवर 4:1-4. प्रॉफेट बारूक चॅप्टर 3:9-15, 32-37, चॅप्टर 4:1-4. इस्रायला जिवितचे उपदेश ऐक, ऐक आनी जाणवाय शीख. इस्रायला तूं तुज्या दुस्मानाच्या देशांत कित्याक आसाय? तूं कित्याक विदेशांत मातारो जालाय? मेल्ल्या सवेन तूं कित्याक तुकाच अशुद्ध करताय? पाताळांत देंवतेल्या मोदें कित्याक तुजी गणती जाता? तुवें जाणवायेची जर सांडल्याय? देवाच्या वाटेन तूं सोल्लोय जाल्यार, देवाच्या वाटेन तूं सोलुल्लोय जाल्यार तूं सदां काल शांतीन वस्ती करतोय. जणवाय खंय आसा, बोळ खंय आसा, समजणी खंय आसा म्हणून वळखून घे. हे पुरी लांबावक आनी जिवीत खंय आसा, दोळ्यांचो उजवाड आनी शांती खंय आसात म्हणून वळखून घे. जाणवायचो जागो कोणें सोदून काडला? तिच्या भंडारांत कोण भितर सरला?
तरी जो सगळ्यो वस्तू वळखता तो तिका वळखता. आपल्या गिन्यानान ताणें ती सोदून काडल्या. ताणें पृथ्वी सस्नाक थीर केल्या आनी ती चार पांयांच्या मनजातींनी भरल्या. तो उजवाड धाडटा आनी तो वेता. तो उजवाडाक आपयता आनी तो तरतरून ताका आयकता. नखेत्रां आपआपल्या स्थानार संतोशान परजळटात. तो तांकां आपयता तेन्ना ती जाप दितात आमी हांगा आसा. आनी आपल्या रचणारा खातीर ती संतोशान परजळटात. ओस आमचो देयू ताचे लागीं हेर कोणाकच सर करूंक जायना. ताणें जाणवायेचो सगळो मारोगो सोदून काडटा. आनी आपल्या सेवकाक जकोबाक आपल्या मोगाळ पुता इस्रायलाक ताणें ती दिल्या. ती देवाच्या आदेशांचें पुस्तक सदांकाल तकता तें धर्मशास्त्र. ती सांबाळटात ती जियेतली, पूण ती सांडटात ती मरतली. जकोबा फाटी ये आनी तिका धर. तिच्या उजवाडाच्या परजळाशी सोदून वस. तुजी महिमा दुसऱ्याक दिनाका. तुजे भाग परक्या लोकांक सोडून दिनाका. इस्रायला आमी सदैव कित्याक देवाक मानता तें आमकां उगडापे जालां. अंतर्गीत किर्तन 19:19. सोमिया तुज्या लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. सर्वीस परेची शिकवण भोव बरी. जिवाची ती घटाई. सर्वीस परेची नियम मोतीक उजवाड. नेणट्याची ती जाणवाय. सोमिया तुज्या लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. सर्वीस परेच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोश. सर्वीस परेच्यो हुक्म स्पश्ट. दोळ्यांचो उजवाड. सोमिया तुज्या लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. सर्वेस परची बेबिरान भोव पवित्र सदांच बाळटा ती. सर्वेस परचे निर्णय विश्वास पात्र ते सगळे नितीचे. सोमिया तुज्या लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. भांगारा प्रास आपुटू. भांगारा प्रास मोनाक दादोसकायेची. मोवां प्रास ओळयेंतल्या मोवां प्रास चड गोडशे तुजे कायदे. सोमिया तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. मोगाच्या भावा भयणीनो, बारूक प्रवादी आमकां हांगा जागवण दिता. तिदवणेक आपोवणें दिता आनी बदलावणेक आमकां बुन्याद घालता. त्या खातीर मनशान ताच्या जाणवायेचेर जिवचे न्ही, देवाची जाणवाय ताणें आपणायचय. देवाची गिन्यान ताणें आपणायचय. आनी देवाची गिन्यान ताका पवित्र सोल्ल्या तावन ती मेळटा. त्या खातीर आमी आड वाट, वायट वाट, पाड वाट धरिनासतना देवाक लागीं सरोवन जियेव्या. आनी क्रिस्ताक पुनर्जिवन क्रिस्ताक आमी साक्ष जावंक आमकां ही रात आपोवणें दिता. आयचें सातवें वासप एझेकियल प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वासप. आवस्वर 30:6 ओळो 16-28. एझेकियल चॅप्टर 36:16-28. सर्वेस परचें उतर म्हाका पावलें. मनशा पुता, इस्रायलाच्या गरण्याची मनशां आपल्या काश देशांत वस्ती करतली तेन्ना तांणी आपल्या सालीन आनी कर्तुवांनी तो बसटयलो. देखून हांवें तांचेर म्हजो राग काडलो. कित्याक तांणी देशांत रगत वरायल्लें आनी आपल्या मुर्ती वरवीं तो बसटयलो. हांवें तांकां राष्ट्रां मदें शिंपडायली आनी सगळ्या देशांनी ती दुसवाटली. तांचे जाली आनी कर्तुवा प्रमाणे हांवें तांची मनसुबी केली. तांचे साली आनी कर्तुवा प्रमाणे हांवें तांची मनसुबी केली. फोडो राष्ट्रां मदें ती आयली तेन्ना ताणें सगळ्या कडेन जंय ती आयली थंय
मुझे पवित्र नाव बसटायले अशे लोको तांचे विशी म्हणूंक लागलो ही सर्वेस्पराची परजा तरी तांणी आपलो देश सोडचो पडलो पूण इस्रायलाच्या घराण्यान आपूण गेल्ल्या त्या राष्ट्रा मदें बसटायल्ल्या त्या म्हज्या पवित्र नांवाचो म्हाका हुस्को आसलो देखून इस्रायलाच्या घराण्याक सांग सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा इस्रायलाच्या घराण्या हें हांव तुमचे पासत न्ही बगार तुमी गेल्यान त्या राष्ट्रा मदें तुमी बस्ट आयलें त्या म्हज्या नांवा पासत करता राष्ट्र मदें बस्ट जाल्लें तें म्हजें नांव तुमी तांचे मदें बस्ट आयलेलें तें नांव हांव परतून पवित्र करतलो आनी तुमचे उदेशी हांव तांच्या दोळ्या मुखार म्हजी पवित्रताय दाखयतलो तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हणून तांकां कळीत जातालें उलयता तो सर्वेस्पर हांव तुमकां राष्ट्रा मदलीं काडतलो आनी सगळ्या देशांतली एकठांय करतलो आनी तुमच्या काश्या देशांत हाडटलो नितळ उदक हांव तुमचेर शिवरतलो आनी तुमी नितळ जातल्यात हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या मेळेपणांतली आनी मुर्तीच्या अशुद्धपणांतली नितळ करतलो एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो आनी एक नवो अत्बो हांव तुमचे भितर घालतलो तुमच्या कुडींतलें फातराचें काळीज हांव काडतलो आनी तुमकां एक मासाचें काळीज दितलो म्हजो अत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे सलाशें करतलो आनी म्हज्यो आज्ञा तुमी पाळीशें करतलो तेन्ना हांवें तुमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या देशांत तुमी वस्ती करूंक पावतल्यात तुमी जातल्यात म्हजी परजा आनी हांव जातलो तुमचो देव अंतर्गीत किर्तन 42:2 जशें मेरू वावते जरीक तान येता तशें म्हजो अत्मो तुका अत्रेकता म्हज्या देवा Psalm 42 म्हजो अत्मो देवाक जिवान देवाक तान येता केदना वचून देवाचे सदरे मुखार रावूंक म्हाका मेळत जशें मेरू वावते जरीक तान येता तशें म्हजो अत्मो तुका अत्रेकता म्हज्या देवा परबेच्या दाबाच्या वेळी लोकां जमे सवे मेळून संतोसाचे उल्लास सोडून किर्तनां गावून फारीवारा सवे देवाच्या मंदिराक हांव वचून आसलो जशें मेरू वावते जरीक तान येता तशें म्हजो अत्मो तुका अत्रेकता म्हज्या देवा तुजो उजवाड आनी तुजें सत म्हाका पाठय तींच तुज्या पवित्र दोंगराक वाट व्हरूं आनी म्हाका तुज्या निवासाक व्हरून पावूं जशें मेरू वावते जरीक तान येता तशें म्हजो अत्मो तुका अत्रेकता म्हज्या देवा ते दुवां तुज्या वेदी मुखार हांव वेता म्हाका संतोश आनंद दितल्या देवा हुजेर रावता आनी विणें वाजोवन तुका वंदिता जशें मेरू वावते जरीक तान येता तशें म्हजो अत्मो तुका अत्रेकता म्हज्या देवा मिसाची वाचपां सा पावलून रोमागारां बरयल्ल्या पत्रांतल्यान वाचप आवासवर 3:11 Romans 6:3-11 भावां भयणीनो क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान मेळच्या खातीर आमी पवित्र स्नान घेतलें तवळ ताच्या मरणांत ती एकवट जावच्या खातीर आमी स्नान घेतलें हें तुमी नेणात तशें आसता बापाचे महिमे बरी सक्तेन क्रिस्ताक मेल्ल्यान तो जिवांत उठयल्लो तेच परी आमी नव्या जिवितांत चलच्या खातीर आमच्या पवित्र स्नाना मरेफात आमकां क्रिस्त सवे निकेपिल्यांत आनी ताच्या मोर्नांत वांटिली केल्यांत कित्याक तो मेलो तशें ताचे सवे एक जावन आमी मोरू जाल्यार ताच्या जिवनपणांतूय आमी भागीदार जातल्यांव पातकी कुडीचो नाश करचे खातीर
आणि या फुडा आम्ही पातकाचे गुलाम जायना जाऊं शकतीर आमचे आदले सैंब क्रिस्त सांगात आम्ही कुरसायला म्हणू आम्ही जाणाव कित्याक मेल्या उपरांत एक मनीस पातकाच्या बंदपासांतलो सुटता आम्ही क्रिस्त सांगात मेल्या जाल्यार तशेंच क्रिस्त सवें जिवंक ही पावतेल्या म्हणू आम्ही सत्मानताव क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जुवान जाला तो परत्यान मोराना म्हूण आमी जाणाव मोरनाक ताचे वयर ह्या फुडा कसलीच पदवी ना तो मेल्ल्यान ताचेर पातका कसलोच अधिकार ना आनी तो एकच फावटी मेलो आनी आतां आपली जिणी तो देवा पासून जियेता तशेंच तुमी पातकाक मेल्यात आनी क्रिस्त जेजूच्या एकवटान देवा खातीर जियेतात म्हणून समजून घेया. अशें अंतर्गीत किर्तन 118 साम 118 आलेलुया आलेलुया आलेलुया. सर्वेस्पराक दिनू आसुया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक बाळटा तर इस्रायेल ताका वाकाणून म्हणू तसो विश्वासी मोग ससनाक बाळटा. आलेलुया आलेलुया आलेलुया. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैत वेला ताच्या उजव्या हातान महात्कार्यां सलयल्यान हांव मरसो ना हांव जिवांत रावतलो आनी सर्वेस्पराची अद्भुत कार्यां वर्णयतलो. आलेलुया आलेलुया आलेलुया. बंदप्यांनी नाका म्हणून उडयलो फातर जालो बंदप्याचो मुल्या फातर. आबळे सर्वेस्पराचे काम हे पळोवन आमी ताटाक जाताव. आलेलुया आलेलुया आलेलुया. आलेलुया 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 आलेलुया. मनीस देवाच्या उतरावरवी जियेता खणावरवी न्ही अंश पुनर्जिवनपण आनी जिवीत जो म्हाका सत्मानता मरत जाल्यारी जियेतलो. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचेय सोवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जिजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुमिया. मातेव आवासवर 28 वळ 51 मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्ड्स 1-10. साबदाची रात उतरून आयतराचे फांते जाताना मोरी मगदेलेन आनी ती दुसरी मोरी फोंडाक भेट दिवंक आयली. तोळे कासणे ओड भुई कांपणी जाली. सुमियासो एक दूतू सर्गींत आवन देवलो आनी समाधी सरशी येवन शिळा लोळोवन ताचेर बसलो. ताचें स्वरूप जगल्याणे बरी परजळटलें आनी ताचे वस्तूर इमा बरी धुवे आसलें. ताका पळोवन पाऱ्यागार भियान तर तरले आनी मेल्ल्या बरी पडले. पूण दूतान स्त्रियांक धैर्य दिवन म्हळें तुमी कांय बी येवची गरज ना. तुमी कुरसायल्ल्या जिजूक सोदतात तें हांव जाणा तो हांगा ना. ताणें सांगिल्ल्या प्रमाणे ताका जिवांत उठयला. येया ताका निकेपिल्ली सुवात पळया आनी वेगी वचून ताका मेल्ल्यान तो जिवांत उठयला. आनी आतां तो तुमच्या की फुडें गालिलियाक वेता आनी थंय तुमी ताका देखतेल्यात म्हणून ताच्या शिसांक सांगा. होस हांवें तुमकां दिवचो आसलोलो संदेश. इतलें आयकून त्यो स्त्रियो अर्दे भियान आनी अर्दे संतोशान म्हणल्या बरी समाधी तावन शिसांक खबर दिवंक धांव धावी गेल्यो. तेदवा एकासणे जिजू तांकां मुखार मेळ्ळो आनी समाधान तुमकां म्हणालो. तितल्यार त्यो लागीं सरल्यो आनी ताचे पांय धरन तांणी ताका नमस्कार केलो. तवळ जिजून तांकां सांगलें भियेनाकात वसा आनी म्हज्या भावांक गालिलियाक वसूंक सांगा थंय ते म्हाका देखतले. जिजू क्रिस्त ते मोगाच्या भावा भयणीनो पासकाच्या जागरणाची
sumar 9 waspa ami az aikali. Kitlea ortea ma pan devanam so mokela. Kitlea ortea ma pan o povitru sulo am ca santa. Az punar juan Krista ce festa ke nirdara ami gezei. In waspa e povitru sulo ami sadan kalni alizei. Povitru sulea ca mi kedis raza diucinei. Amcha bavarta ce muru jidu ce punar juan porn. San Paolo Coringara Borelia, Pailea Patran, Pondravea Vasvara, Sancta, Zăr Crist, Giuan Saugna, am să bavartă, să viartă. Tăr am ce povitră să bece, am ce ia acearană ce, aradană ce, molu, am să o sumi Jizu Crist, Giuan Zala, Bapa cea ujvea cu șilto bosona sa. Iam ca catri, ca vixan am ce de asa zăi. Anie, ca vixan natul lopăile, Paula că Saul zau nastana. Tășins tăias lea, tăja și sanchi natale, te dau ongele. Întâi mori, conda să și asli. Mă și mă obini no, Jizu, până ar juanțele îngădit, ia stria că distri porta. Ani, tanca tot drir dita. În cursailul Jizu, Jiuan, utla, ani, nikebili suat-o dacă-i ta. Ani Galilea Cosonu, tu mi sangamun taja și sanca santa. Mă și mă obini no, și sanchi to distri porta ani samada antum ca munta. Ni zau, Juan Cristam ca care samada în harta. Aci să gli waspa mi pădău și zălea, ea s-o sara antam ca samada anna. S-o sara antam e Un caren samadan am cam diu dita, ta zo povitrut mo dita, munje punar juan Christ dita. Aici e sagblea waspan so saram shumunieta, dusre wasa, poile wasa, visace. Pulea Roma garra burrele potrut mi so awa swar wasi zai, hanga am ca e punar juan pana ce saram shuto dita. Jezu Christ melean to juan zala munta sto kedins moarana. Christa te ami pationci, am ca mărănă utrăun mătră. Pălăia, Cristă Jezu ce e cuotan mărță gătăr, am e povitră snan gătlă. Asam că hriecle am povitră snan mărță. Ta ce mărnă antie e cuotzău ce gătăr, am e snan gătlă. Mânce, ea povitră snan ant. Sumia ce bălăan am e mălău, părnea săimbat mălău, ani am e punăr juan zălău, e nouă săimb am e jiuana sau. Toși asta, bapa ce mai mi-e bări săcăten. Crista gmele anto juan tutoi lolo te spări ami novea juvita în sălcea ca te am cea povi trăsnana mori fat am ca Crista să vei nike pileant ani ta cea morna în oante li keleant. Chitea to melo tășe ta cea să vei exaun ami moru zălear ta cea juan părani ami bagidar zateleau. Cinta am cea povi tră ami că dalai bărtărea cea încărtau. Pun aniec data mi udaz doar izai, am ce povitre snana s-o dis. Tu mi-ai dat ai tu mi-ai bai bular nau borai tana, tu mi-ai bărtrede ai povitre snana s-o dis i boraia. Bari gurge s-o data baptism. Ami sumia sangata, sumia te jiu na sau. Te a cătir am ce asca saimb, ia, saimbi că pat ca să cărta ne carnodo nu, am că bol tane de la tacea sove, ami tacea metani, ami sum cu atea sau. Ta ce punar juan, până ce usuarant ami soltea sau. Mukarun to santa pat ki kuri so nas kar cha katir han ya fuda ami pat ka che gulam zaina zau cha katir ta katir az ami pat ka che gulam zau che nei ten sami ai cha was pani ai kale am cha adle saingu krista sangata ami kursai la mono ami zanao am cha adle saingu pat ki saingu kursa ami jesus sangata kursai la kityak mele oprant ek monis pat ka cha ban pasant lo surta Melea opran ek monis patka cea ban pasunt lo surta, ami Krista sangata melea un zalear. Bavartan, bautisman jiuci, povitre sa becea nema parmane, adnia upadesa parmane, sacramenta parmane jiuci, Krista sangata melea un zalear. Tășes Krista sa vei jiunchi pautele amun ami satmantau. Krist melea un tot juan zala. To portea an mărana, prin sutra mi gaitau.
Aleluia, aleluia. Crist morna-n tot jivan zala, anike din smara sona. Pascanche te sakali, shila lot lya tya veli. Hankar du spot lo, prakas ugrot lo. Crist morna-n tot jivan zalo, anike din smara sona. Aleluia, aleluia, Crist morna-n tot jivan zala. Anike din smara sona. Să cădcădami gaitam, ia, pascacea zagrana velii. Crist bhellian to jivan zala, sa bhaula ci utra. To partean morana mano ame zanau. Mor nakta ce vair ya fuda kasali spod vida. To mellian ta ce patka kosolos adikar na. Ani to ekas pauti melo, ani ata apli jini to deva paso jieta. Tășeți tumii patcag meleat, ani Crista Jezucea ecuatan deava catir, jietat muno somzun geia. Thar azam ce jivit punar juvan Crista catir. Mogă șobo obedino. Suvi svar sanzali, az panchu svar sangau pai tenta. Az maka deava andil lendene svarte ce misau, askat maka tane boduvont gelo. Patki saimati makata ne boduvont gelo. Tya khatir aaj deva gargandit astana tumcha khatir hau magta. He punarjivan panache fest amka sakdank Kristi porjek ani ya sansarak orte fest javan asa. Aaj ya sansaran allol kallol jate asa. Na samadhan ashanti zagde ya pida shida asale sakkad podo milta ami kangal jatam. Mhan aaj amka hi vaspa. Povitru sollo, punarjivan Crist, azi amka dhair dita. Ya paskanche rati, ami te paskanche gayan ghaile. E rat povitru rat, e rat Kristan uzvadaile uzo benjar kelo. Uzo benjar kan Jizu ya sonsar so uzvadti menanchi, vat tachir ami kantaile, saru yubu ya kaal tachir zavna sat. Alfa ani omega toza una sarmani ant. Crist devaci sampurnata zauna sa. Crista te jieta nam ca zeit lapta. Te akadir povitru solian sangli utram bapan matea vaso vangel tisura vasvar. Orda satra om uzoput, om aka manuala, om uja boga asoput. Bapan sangli li rupan tara velarti utram matea vaso vangel satra vasvar. Orda pans om uzoput, om uja boga asoput, om aka manuala taka tumi aika. Jizu nu sătrave avasur magne karta na mulli utra, sătrava avasur vol tine zuau. Sașnik jivit hie, tu ka yaka niza deva patiu ce, tu yam patai lelea Krista patiu ce. Yens anbog zodlolo punar juvan pana Krista sa anbog zodlolo, amka San Pedro sangta, dharmdu te jikratia soto avasur vol bara. Jizu ce navan șuai, am ca dusre kanchai navan sulkana, ania navan bair dusre nav dillena. Jizu se unbog zodlo lo, San Paul sangta pahilea kurindara burelea patr, atu avasvar olso, devi eklosu, sudvandari eklosu, ani to devu orto zavna sa. Tiakatir San Paul am ca sangta, dărmdută ce krtia sada avasvar ektis olso, mi-a Jizu ce bavartu dovor, tu bachau zatului, tuja garanei bachau zatele. San Paul sangta amka dava avasvar novi vodu. Jizu sumi mundu tu tuja kalzan patie. Ani Kristus sudvandar mundu tona dhusar tu ka sudvand labteli. San Paul sangta Roma garabarile patru dava avasvar satravi vodu. Sande shaikale nimti bavart utpanzata. Ani bavart Krista pargad kele nimti aiko melta. Tarmoga chabao bedino yadisani ani paskancha kalar ami sadavato dharmduta ji kratya mhanje pavitratve ji kratya vishant ami vastav. Tar aaj punarjivan Krist amchi ikodu motu atmo amche conscious unconscious subconscious mind abhishek koru amche pida shida ankar bandpas bandode sakat pois koru amso bavart gat koru devataun pois geli amche kutmadara murgi mala devate pathi yodit. Ascit to su loco am so porgamato son settled zala. Tanchi burgi mana tyagauncha dasture parmane categorizama kosanan misa kosanan deva chota vasinan
aziya sonsara anta monisa manasika ottada depression agvete asa mental crisis ate asa kudicha adsanen sampadte asa tar jizuk sodu amka jivitna krista te jietana amka zain chavna sa bau tike jhorjan bore lekhatar krista te jietana zeitam ce zauna sa Krista te jietana zeitam ce zauna sa jai jai krista alleluia jai jai krista alleluia krista te jietana zeitam ce zauna sa moga ce bau buni nami soluvan vici parza nei nasavan vici parza nei zeitavan parza तर आज आम्ही एक दृढ निर्धार करूया आमच्या कुटुंबान सकाळी संजेच्या मागणे आरंभ करूया मात्र नाही आम्ही हर एक साध जाता झाल्या हर एक दिसा आम्ही इगर्जिक मिसाच्या बलिदानात वाटेली जाऊया ना आई तराच्या कुटुंबासमे सुखई नसताना कितेही योदी पहिलो जागो देवाक सुम्याक दिव्या पास्कांचे फेस्त आमका सास्तिक जीवितातेवशीन वाट दाखयता करेज मसोगलो आमी नियाळलो पास्का बेस्ताचारण करूंको तशेच आमच्या सासनी जीवितात तयार आहे करू सर्विस फॉर देव त्याच्या पुनर्जीवन पंचा कृपेन भरून तुमका आशीर्वादित करू दी टच ब्लेस हील फॉर योर ग्लोरी जीसस नेम आई प्रे जीजू ख्रिस्ताचे नाव नाव मागता सर पदवेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्रत्म तुमच्यावर आशीर्वाद घालू बापो फ्रँकलिन सोजो शो मगा दिएसी सर मुझ्या खातीर म्हज्या सुवार्थेच्या मिसावा खातीर तुम्ही मागा म्हाका भाव भयणी तुमकां सर्वांक उल्लास बरयत संतोष बरयत आशिर्वादाचे पास्काचे फेस्त हांव मागता विश यू अ ब्लेसड हॅपी इस्टर गॉड ब्लेस यू